फाल्यां सकाळी म्हणजे 5 तारखेर हांगा GMC थ्रू म्हणजे सरकारा मार्फत एक मेगा मेडिकल कॅम्प जाता आनी एक असो स्टेट ऑफ आर्ट मेडिकल कॅम्प कसो म्हणटा तसो म्हाका दिसता गोवा सरकारान आनी आमच्या आरोग्य खात्याचे मुखेली आमचे विश्वजीत राणे सर आनी वास्कोकारा खातीर आमकां दिला आनी म्हाका दिसता की एक बरो कॅम्प आमचो गव्हर्मेंट सदांच अंत्योदय तत्व आमी सदांच उलयतात आमी अंत्योदय तत्वाचेर काम करता अंत्योदय म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत बेनिफीट मेळचें म्हणून एकदां आमकां कितें जाता आज आमी पळयतात की आमचे GMC जे हें आसा एक म्हणजे सगळ्यान म्हणजे आमचे बॉर्डरीचे सगळे लोक जे आसात ते सगळे येवन ते बेनिफीट घेतात गोंयचे बेनिफीट घेतात आनी आज तुमी GMC पळोवपाक गेल्यार सगळे वन ऑफ द बेस्ट हॉस्पिटल्स इन इंडिया अशें म्हणून तांची नामना जाल्ली आसा आनी तेच GMCतले दोतोर खंय तरी वास्को भितर येतात सगळे म्हणजे टेस्टिंग करपाची म्हणजे अरावंड 13 फॅसिलिटीज म्हणजे दोळ्याचे धरून ENT जनरल मेडिसीन सर्जरी ऑप्थॅल्मॉजी मागीर ऑर्थोपेडीक डेंटल सगळ्यो म्हणजे तुमी जितल्योय GMCन सर्विसीस आसता त्यो सगळ्यो हांगा येतात आनी हातूंतल्यान बरें कितें जालें एकदां खुबश्यो टेस्टिंग जे आसतात ते खूब म्हारग आसतात जे आमी करपाकूय वचना पूण त्यो टेस्टिंग करप गरजेचें आसता कित्याक आज आमी पळयता की कॅन्सर नाजाल्यार बाकीच्यो ज्यो दुयेंसां आल्या त्यो मोठ्या प्रमाणार तांची वाड जायत आसा सो ती पयलींच सपोज आमकां कळत जाल्यार म्हाका दिसता ताजो खूब बेनिफीट आमकां मेळूंक शकता एक तर आमकां कांय ना म्हणून कळूंक शकता आनी जालें जाल्यार पयले स्टेजीन आसले सपोज जाल्यार ताजेर आमकां उपचारूय करूंक मेळटा आमी कितें करता आमी सगळे आंगार काडटा जे आमी पळयतात गोंयभर नाजाल्यार देशभरान पसून आमचे अर्दी बायलां नाजाल्यार बाकीचे सगळे कितेंय आसूं दुयेंस ते आंगार काडटात आनी जेन्ना पळय ते चड जाता तेन्ना आमी दोतोरा कडेन धांवता तेन्ना दोतोरा कडेन ताजो उपाय नासता सेकेंड स्टेज थर्ड स्टेज फोर्थ स्टेजान पावतकूच सो म्हाका दिसता आमी सदांच म्हणटा की प्रिवेंशन इज ऑलवेज बेटर दॅन क्युअर सो पयलींच आमी सपोज टेस्टिंग केलें पयलींच सपोज आपले कितें दुयेंस आसा तें कळप ताजेर उपचारूय बेगीन जाता आनी तातूंतल्यान आमी बरेय जाता ही बरी संकल्पना म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे सरान सगळ्या गोंयभर सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी दिल्या आनी फाल्यां ती आमकां मेळटा हांव समेस्त वास्कोकारा कडेन मागता की जाता तितल्या मोठ्या प्रमाणात हाचो फायदो घेवचो GMCतले सगळ्यान बऱ्यांतले बरे दोतोर आज आमच्या दारान येतात तुमची सेवा करपा खातीर आनी म्हाका दिसता ताजो फायदो आमी सगळ्यांनी घेवचो आमची घरा कडेन फ्रेंड्स आसूं भुरगीं आसूं जाणटी कोणी आसूं सगळ्यांक हांगा हाडून ताजो फायदो घेवचो आनी हो कॅम्प जो आज दिला सरकारान तो सक्सेस करचो बाजीबाब कितले स्ट्रीम्स ऑफ मेडिसीन म्हणजे वेगळे वेगळे स्पेशलिस्ट सुपर स्पेशलिस्ट येवपाचे अशें आयकूंक येता 13 डिपार्टमेंट्स येतात ते तुमकां सविस्तर दोतोरूय मागीर सांगतलो 13 डिपार्टमेंट्स येता पूण आमी तांकांय सांगलां आनी ऑनरेबल मिनिस्टराकूय सांगलां की आमकां एक कॅन्सर स्क्रिनींग स्पेशल कॅम्प एक आमकां दवरचो कित्याक हें दुयेंस आज आटोक्या भायर वता आनी ताजे वखदां कितें आसतलीं हांव नकळो पूण मागीर येतली सगळ्या कडेन संशोधन चालू आसा पूण आज सपोज ते पयले स्टेजीनूच आमकां कळत जाल्यार सुरवात जावपाचे स्टेजीर आमकां डिटेक्ट जायत जाल्यार म्हाका दिसता ताजेर उपचार जावन तातूंत बरें जाता लोक सो आमी लेट रावचे न्ही म्हणून फाल्यां जेन्ना मिनिस्टर येतलो आमी सगळे तांचे कडेन मागणी करतले की जाता तितले बेगीन एक कॅन्सर स्क्रिनींगूय कॅम्प दवर म्हणून आमच्या वास्कोकारा खातीर आनी तो जालो जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या एक मेडिकल क्षेत्रांत म्हाका दिसता आमकां बरें पडटलें कितल्यांक सुमार रजिस्ट्रेशन चालू जातलें आनी फाल्यां सकाळीं सगळ्यान म्हाका दिसता 8 रजिस्ट्रेशन स्टार्ट जातलें अरावंड 10 कावंटर्स आसतले म्हणजे लोकांक असुविधा जावची न्ही म्हणून 10 कावंटर्स आमी दवरल्या आनी येवन आपले हेल्थ वायज सगळ्यांचे तुमकां कितें दुयेंस आसा तें तुमी स्क्रिनींग करून ताजे बेनिफीट घेवचें तातूंतल्यान बेगीन भायर सरची कित्याक एक स्वस्थ भारत आमचो ऑनरेबल PM म्हणटा फीट इंडिया म्हणून फीट इंडियाचेर भर दवरला सो आमचे आनी तातूंत भितर आमचे पॉप्युलेशन वायज पळोवपाक गेल्यार जाल्यार आमचे यूथ सगळ्यान चड आसा सो आमची इंडिया जवळ फीट जातली जाल्यार हे सगळे काळजी आमकां घेवच्यो पडटल्यो डिटेक्शन पयलीं जावचें पडटलें आनी त्या खातीर हो कॅम्पाचो सगळ्यांनी फायदो घेवचो कित्याक हो फर्स्ट टायम असो येदो व्हडलो मेगा कॅम्प फर्स्ट टायम खंय वास्को भितर जाता म्हणजे बाकीचे खंय त्या खातीर हांव ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर जे मुद्दम फाल्यां हांगा येवपा आसा
सो तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की ताणें वास्को खातीर असो कॅम्प दिलो. फाल्यां वास्को हांगा आमचो मेगा हेल्थ कॅम्प जावपाचो आसा, मेडिकल कॅम्प, आनी ताच्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे. आज आमचे आरोग्याचे जे फेसिलिटीज आसा ते वन ऑफ द बेस्ट इन द कंट्री आसा. आमचे सरकार हे अंत्योदय तत्वाचेर चलपी सरकार, आनी आमी हाज्या पयलीं तुमी पळयलां आसतलें आमी सरकार तुमच्या दारी म्हणटाले. खंय आमी आतां जर लोक आमचे GMCन वचपाक पावना जाल्यार ती मेडिकल फेसिलिटी दारा लोकां पर्यंत हाडपाची ही एक येवजण आसा, आनी अशे 12 कॅम्प तांणी ऑलरेडी केल्ले आसा. म्हाका दिसता हो 13वो कॅम्प, आनी ह्या कॅम्पाक इतलो बरो प्रतिसाद मेळटा कित्याक खास करून आमचो जो महिला वर्ग आसा तो चडसो आंगार काडटा आपापले, म्हणजे आसा मागीर पळोवया अशें तांचे युजली एक एटिट्यूड आसता. आनी असल्या कॅम्पांतल्यान म्हाका दिसता सामकें तांच्या शारान जेन्ना अशे कॅम्प येता तेन्ना त्या बायलांक हांगा येवन एक तपासून घेवपाची संद मेळटा, आनी कितेंय प्रॉब्लेम आसा जाल्यार ते बऱ्या डॉक्टरा कडल्यान सॉल्व जाता. म्हाका दिसता वास्कोन जावपी हो कॅम्प आसा तो मॅक्सिमम लोकांनी ताजो फायदो घेवचो. आमी हो कॅम्प हांगा हाडला फक्त तुमच्या खातीर, कारण आमच्या खातीर आमचे लोक हेच आमची प्रायोरिटी, आनी लोक स्वस्थ उरले जाल्यारूच आमी सगळे बरे हेल्दी आनी हॅपी उरले जाल्यार आमचे जे प्रधानमंत्री म्हणटात स्वस्थ भारत जी येवजण आमी करतात ताच्या दृश्टीन असले कॅम्प खूब म्हत्वाचे ठरता. हांव परत एकदां सगळ्यांक अपील करता तुमच्या माध्यमांतल्यान की फालच्या ह्या कॅम्पाक 8 रजिस्ट्रेशन सुरू जातलें. तुमी येवन ह्या सगळ्यो ज्यो टेस्ट आसा महिला खातीर, ज्यो मेन टेस्ट आसा, पॅप्समेर टेस्ट आसा, सर्विकल कॅन्सराचो जो तातूंतल्यान सगळे डायग्नोज जाता, मागीर आयब्रेस्ट चॅकींग आसा, ताच्या मागीर आयुश आसा, आभा कार्ड रजिस्ट्रेशन जातली हांगा. ह्या सगळ्यो गोश्टी हांचो लाभ बायलांनी भुरग्यांनी घेवचो. तशेंच सिनियर्सां खातीर स्पेशल लायन्स आसतल्यो, सिनियरां खातीर सर्जरी आसूं, ऑर्थो आसूं, डेंटल आसूं, OPD डेंटल व्हॅन आसतली तांच्या हांगा. हे सगळे प्रोसिजर्स हांगा जातले. सो मागता लोकां कडेन तांणी ही संद सोडची न्हय, सगळ्यांनी येवन आपापलें रजिस्ट्रेशन करून ह्या कॅम्पाचो फायदो घेवचो. बरी गजाल वास्को खातीर, आनी आमच्या समोर म्युन्सिपालिटी समोर येदो व्हडलो कॅम्प जावप म्हणजे वास्को खातीर एक व्हडली गजाल आसा. आनी आमची फूल म्युन्सिपालिटी तेंच्यांनी आपल्याचे OPD खातीर सगळी ऑक्युपाय केल्लेली, आनी शेनवारान आमकां सगळ्या लोकांक वास्कोकारांक सगळे जे हांगा मेडिकल कॅम्पाक घेवन सोदता तेणी 8:30 घेवन आपणाचे हांगा रजिस्टर करपाचें. आनी जे कोण पयलीं पासून GMCन वयता आनी तेंच्यांनी सर्जरी केल्या आनी ते खंय तरी मागीर पावोंक ना हॉस्पिटलान, जाल्यार तेंच्यांनी हांगा येवन ती आपणाचे कितें प्रॉब्लम आसा तो दाखोवचो. कित्याक हो प्रॉब्लम म्हाका पर्सनली सांगितलं तूं, आमकां खूब प्रॉब्लम जाला. म्हाजी आवय कॅन्सरान मेल्लेली आसा, आनी तेचें कारण म्हणजे आमचे डॉक्टर कडेन वचोंक पावोंक ना डॉक्टराक, आनी आमकांय आईन केन्ना सांगूंक ना आपणाक कितें जालां म्हणून. जेन्ना मागीर लास्टाक जेन्ना आमी पळोवपाक गेले डॉक्टर, तेन्ना इट इज 4th स्टेज आसलेली लायफाची, पूण तेन्ना आमकां खंय तरी वायट दिसलें आमी आमच्या आई कडेन कांय करूंक पावोंक ना म्हणून. पूण आतां ही बरी गजाल आमदारान स्वता आनी UD मिनिस्टर आसूं आनी आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणेन हो कॅम्प जो घडयला पळय, कोणाक जाता ताका कळटा, पूण आनी कोणाक जावचें न्हय फुडें हें धरून हांव लोकां कडेन मागता सगळे लोकांनी हेचो असोच घेवचो आनी येवचें हांगा आनी मेडिकल कॅम्पाक आपणाचो हातभार लावचो. सगळ्यांनी हांव इवन आमचे कावन्सिलर आसा तेंकांय सांगता बाबा तेंच्या वडान तेंच्यांनी मावथ टू मावथ लोकांक सांगून ह्या फाल्यांच्या कॅम्पाक तेंच्यांनी आपोवपाचें. आनी सगळ्यांनी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मिनिस्टराचें आनी दादा बाबाचे दाजीचे आमच्या तेणी येदो व्हडलो कॅम्प हो वास्को शहरान हाडला म्हणून. फाल्यां मेडिकल कॅम्प जावपाचे, टेल अस इन डिटेल्स अबाउट द डिफरंट स्ट्रीम्स. फाल्यां हांगा वास्को ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणी along with our MLA of वास्को श्री कृष्णा दाजी सालकर they have arranged a mega health camp. हे हेल्थ कॅम्पाक GMCंतल्यान 11 डिपार्टमेंट्स येतले, तांचे OPD आसतले, प्लस आयुशाची OPD आसतली. स्पेसिफिकली OPDज म्हणटा त्यो मेडिसीन, सर्जरी, गायनेक, ENT, ऑफ्थॅल्म, मागीर पिडियाट्रीक आनी डेंटल. आनी तातूंत भितर आमचे 2 हे आसतले म्हणटा ते पेप्समियर आनी आयब्रेस्ट स्क्रीनिंग. दीज आर 2 स्क्रीनिंग फॉर फिमेल कॅन्सर स्क्रीनिंग. आतां तुमी पळयलें आसतलें की हे लायफस्टायल चेंजींग डिजॉर्डर्स आसतात ते आमी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज म्हणटा, लायक हायपरटेन्शन, डायबिटीज आनी कॅन्सर. दीज आर ऑन द रायज. सो द ओन्ली आतां हे आमचे मागणी सगळे लोकां कडेन की बेगीन येवपाचें, बेगीन पळयलें, बेगीन डिटेक्ट केलें जाल्यार ताका कितें ट्रिटमेंट सांगपाक शकतले. सो इफ यू ऑल वॉन्ट टू आपल्याले आसा काय ना ते डिटेक्ट करपाक, दीस इज द बेस्ट प्लेस इन अ कॅम्प टू कम अँड गेट युअर सेल्फ चॅक अँड
take your advice from the doctor. ॲज अ दोतोर हाऊ इम्पॉर्टंट आर सच कॅम्प्स म्हणजे कसले इनिशिएटिव्स घेवप एस्पेशली विथ द हेल्थ कॅम्प वेट GMC इज कमिंग टू युअर डोर स्टेप सो हाऊ इम्पॉर्टंट GMC is coming. This is important in the sense like आतां आमचे हांगा घरां येतात आमकां हांगच्यान वचून GMC स्पेशल वचपा पडटलें जस्ट मायनर पळोवपा लागून की आपल्या हें दुयेंस आसा काय ना, प्रेशर आसा, डायबिटीज आसा. सो हांगा आयलें की यू हॅव अ ऑपॉर्च्युनिटी तुजी म्हाऱ्या आयला चॅक करपाचें, BP चॅक केलो, शुगर चॅक केलें, ना म्हणलें जाल्यार मागीर नेक्स्ट टायम येता तेन्ना परत चॅक करून एवरी इयर यू कॅन डू अ रेग्युलर चॅकअप. दीस वील हेल्प. ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे सर तशेंच वास्कोचे आमदार दाजी सालकर सर यांच्या तर्फे हो आयोजीत केल्लो मेगा मेडिकल कॅम्प फाल्यां 5 एप्रील हांगा म्युन्सिपालिटी बिल्डिंगेंत जातलो. सो हांगा गोवा मेडिकल कॉलेज आनी गोवा डेंटल कॉलेज ह्यातले स्पेशलिटी डॉक्टर जे 12 स्पेशलिटीज आसात ते हांगा येतले. प्रेशर, डायबिटीज, बायलां खातीर पेप्समियर, आय ब्रेथ चॅकिंग, दोळ्या खातीर ऑप्थाल आनी ENT अशे जायते स्पेशलिटी हांगा चॅकअप जातले. सो तेन्ना आनी तांकां एक प्रायोरिटी कार्ड म्हणून दितले. प्रायोरिटी म्हटल्यार एक इम्पॉर्टंट कार्ड ते घेवन तेमी GMCक वयतले. सो थंय तांकां रेफरन्स केन्ना हांगा GMC हांगासून GMC धाडटना थंय तांकां प्रायोरिटी इम्पॉर्टन्स मेळटा. ताका हांव सगळ्यांक वास्कोकारांक रिक्वेस्ट करता ह्या कॅम्पाचो लाभ घेवचो. थँक्यू.